ह्या वर्साक पावसाच्या दिसांनी जायते खोडेगांव तियात्र पालकाचेर आयले आनीक नवे नवे डायरेक्टर ह्या पालकाक खांद मारून फुडें सरले. तांतलो एक सॅमी टावरीस ताणें आपलो तियात्र पालकार हाडलो आनीक वेगळेच तरेची नामना मेळोवन घेतली. ताणें गोंयांत जायते शो केले, सगळे शो हावसफूल केले आनी उपरांत ताणें लंडन पॅरीस आपलो टूर केलो. हांवें आयकलां ते भाशेन थंय ताका जायती नामना मेवली. म्हाका दिसता आमी सॅमीच्या ह्या तियात्रा वयर भासाभास आमी ताच्याच लागच्यान केल्यार अदीक बरें. चल आयच्या माणकामत्यां कार्यावळींत माये मोगाचो आनी कुरपेवरींत येवकार. देव बरें करूं. म्हज्या सांगाताक सॅमी टावरीस आसा. जाणें पुलीस खात्यांत जायतीं वर्सां आपलो वावर केला आनीक आयज ताणें एक तियात्र पालकाचेर हाडला. ह्या तियात्रा वयर थोडी भोव म्हायती हांवें तुमकां दिल्या. तरी आसतना ताच्या लागच्यान आमी जाणा जावन घेवया की हो ताचो पयलोच तियात्र आनीक हो पयलोच तियात्र ताणें गोंयभर गाजयलो. तर तो कसो गाजयलो आमी कांयच नकळत, पूण लोक उलपोटी घालून ह्या तियात्राक येता. त्या भायर तेणें फकत गोंयांतूच न्हय पूण परदेसांत जावं लंडन पॅरीस ह्या गांवांनी बी ताणें टूर मारून तो आयला. आनीक आयज ह्या खिणांत ताणें हो ताचो 25वो प्रयोग आतांच ताणें केला. म्हणटच ताच्या लागच्यान आमी ह्या तियात्रा वयर थोडे भोव जाणून घेवया. तर तुमी हो तियात्र काडपा फाटलें कारण कितें? तियात्र म्हणजे म्हाका नविदाद न्हू. आदी भुरगेपणासान हांव तियात्रांक इनवॉल्व आसा. म्हणजे ते आमचे फॅमिलीनूच आसा. म्हजो पाय तियात्र बरोवपी, म्हजे अंकल तियात्र बरोवपी, म्हजे दोगूय भाव सोंपलेले तेवूय तियात्र बरयताले. एक म्हजो भाव बारिंच्या शारान आसलो, तोवूय हांगासरले जायते तियात्र ताणें ऑर्गनायज केल्ले. सो म्हाका दिसतालें केन्नाय तरी एक तियात्र काडचो म्हणून, केन्नाय तरी कोंकणीक कितें धरूं हांवें योगदान करचें म्हणून. सो म्हाका दिसता म्हजें सपन आयज पुरें जालें. ह्या आदी तुवें 2 कॅसेटी काडून बाजारांत घातल्यात. ताचो थोडो अनुभव तुजो? हांवें पयली कॅसेट काडली, ताचें नांव जावन आसलें पुलीस प्रोजेक्ट. आनीक त्या कॅसेटी वयर म्हाका जायतेंच यश मेवलें. जायतीच कॅसेट लोकांनी घेतली आनी लोकांनी म्हाका ताचे वयर परबी दिली. उमेद वाडली आनी ताचे वयल्यान हांवें दुसऱ्या वर्साक म्हजी दुसरी कॅसेट काडली, ताचें नांव देसाक भेटय. तिवूय कॅसेट म्हाका दिसता लोकांक मानवली. आनीक उपरांत म्हजें मतीन आयलें की हांवें तियात्र कित्याक काडचो न्हय काय म्हणून. ताचे वयल्यान हांवें चिंतलें आनीक शेवटाक हांव तियात्र बरोवंक पावलो आनीक सादर करूंक पावलो. म्हणटच ह्या तियात्राक जें कितें गरज आसा, जावं ते डायलॉग्स जावं जी पार्ट जावं कॉमेडी, हाचेर सगळो खान तुवेंच मारलेलो आसा. कॉमेडी बरयल्या हेल्प केला म्हाका बाब जॉन डिसिल्वान. आनीक बाकीचें बरोवप हांवेंच केलां. थोडीं कांतरां मार्कुसान 1-2 कांतरां म्हणल्यार ती ताणें बरयल्यांत. बाब लॉरीन एक बरयलां, बाब एंटनी सेनान आनी बाब सिल्वेस्टरान. हे सगळीं कांतारां म्हजीं. पार्ट म्हजी सगळें हांवें बरयलां आनीक सगळे कांतूय पार्टीन जे आसात तेवूय म्हजे. एक तुजें कांतार आमी आयकुच्या आदीं आनीक एक प्रस्न हांव तुज्या लागीं विचारूंक सोदतां. जेन्ना तुवें हो तियात्र पालकाचेर हाडटलो हें जेन्ना परगट केलें तेन्ना तियात्रिसां मदें एक उत्सवमळाय तयार जाली. तातूंतल्यान थोडे जे आमचे ऑडियन्स आसात, आमचे जे कोंकणी मोगी आसात, ते म्हणूंक लागले की आयज पुलीस ऑफिसरूय तियात्र काडूंक लागले. तर हाचेर तुजें मत कितें? पुलीस ऑफिसरान तियात्र काडचो न्हय म्हूण खंय बरयलेलें आसा? तर कोणाकूय उमेद आसा ताणें काडची. म्हजें मत अशें, म्हाका तियात्राचो मोग आसा, कोंकणी भाशेचो मोग आसा आनीक हाकाच लागून हांव फुडें सरलो. तूं जाणा आसतलो ह्या पुलीस खात्यान जवळचो वेळ मेळ्ळो ना. जसो जसो म्हाका वेळ मेवला तसो हांवें एडजस्ट केला आनीक हें हांवें केलां फकत तियात्राच्या मोगाक लागून आनी कोंकणीच्या मोगाक लागून. म्हाका जाल्यार दिसना हातूंत एक पुलीस ऑफिसरान तियात्र काडलो म्हणून हातूंत कितें वायट आसा म्हणून. कोणेनूय काडूं येता आनीक तो लोकां फुड्यान मांडूं येता. लोकांक मानवलो तर मानवलो, नातून ना, तातूंत कांय ना. हाचेर तुका म्हणजे तूं एक सारको बिजी ऑफिसर म्हणटच तुका तुज्या डिपार्टमेंटा लागच्यान थोडी भोव सवलत मेळून घेवची पडली, तशें कितें जालां? बिजी म्हणून ह्या संवसारान कांयच ना. तुका उमेद आसल्यार तुज्यानी कितेंय करूं येता. म्हाका फूल कॉपरेशन मेळ्ळो आमचे होम मिनिस्टर, जो म्हाका चीफ मिनिस्टर, आनी आमकां फूल सपोर्ट दिला. तसोच म्हजो डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलीस श्री किशन कुमार आनी सगळे म्हजे सिनियर ऑफिसर हांचो म्हाका भरपूर तेंको मेळ्ळो. आतांच न्हय पूण पयलीं जेन्ना हांवें कॅसेट्यो काडलेली तेन्नाय बी, जेन्ना आमी भायर वचोंक चिंतलें तेन्नाय बी ताणें आमकां सपोर्ट केलो. आनी
फावो ते तांणी परवानगी आमकां दिले आनी कांयच ताणें अडचण हाडूंक ना जाता तितलो म्हाका support दिसता आमी ह्या खिणांत जे कांतार तुमी आतांच गायला ताचेर आमी नदर मारुया आनीक मुखार या. हे कांतार हांवें पयले जे आमचे शो जाले 21 शो जाले तातूंत हांवें म्हणोंक ना पूण जेन्ना आमी युकेचो आनी पॅरिसाचो टूर करूंक वेचे आहले तेन्ना हांवें ते कांतार घडोवन हाडले आनी ते हांवें कांतार गायले युकेक आनी पॅरिसाक. तशेंच थंय गोवा डे जाल्ली थंयसर म्हाका संदी मेळ्ळी ते कांतार म्हणून आनी जेन्ना हांव थंयसर परतोन आयलो तेन्ना म्हाका दिसलें ते कांतार थोडे चेंजीस करून हांगा म्हणचे म्हण ताकाच लागून हांवें कालसून ते कांतार म्हणूंक सुरवात केल्या. ल्हानपणी पासून म्हाका तियात्राचो मोग तियात्रांक स्वरा जावं मारून येता जावं इतिहासाच्या मोडार फामाद आसलोलो तसलो कुंकोळे म्हजो गांव तियात्राचो मोग म्हज्या काळजान रिगला तियात्रिस्तांची फामील म्हणून आसा नांव तियात्रांनी कोंकणीच्या मोगा पासत आयज तुमकां पालगार दिसता 25 वर्सां पुलीस खात्यान नोकरी करता माथ्याची नाचो बार पुलीस दीस रात पोरजेचे सेवेक आसतात स्वरांत उक्ते आमचे दार सपनान पासून म्हज्या हांवें चिंतूंक नासलें पळय कोण पॅरीस लंडनचे शार लंडन पॅरीस पावतोच खोशी बोली दिसतोच आमचे गोंयकार. आतांच तुमी आमचे पुलीस खात्याचे ऑफिसर DYSP सॅमी टावरिसाचें कांतार पळयलां. ताचे काळजांत जें कितें आसा तें ताणें ह्या कांतारांतल्यान तुमच्या मुखार हाडपाचो प्रयत्न केला. तरी आसतना ह्या खिणांत ताच्या लक्षान जो ताणें लंडन पॅरीस जो टूर मारला आनी ताणें ह्या कांतारांतल्यानूय तें परगट केलां तर ताचे थोडे अनुभव ह्या परदेसांत जे कशें कितें ताका मेवले जावं आमचे गोंयकार थंय स्थायीक जाल्यात तांचो तांकां कसो आदार मेवलो हें ताच्या लक्षान आमी जाणून घेवया. जेन्ना हो तियात्र हांवें गोंयांत सुरू केलो म्हाका गोंयकारांचो जायतोच तेंको मेवलो जायतेच लोक म्हजो शो पळोवंक आयले तसोच म्हज्या एक्टरांचो म्हजे सगळे आर्टिस्ट आसले ते तांणी म्हाका भरपूर तेंको दिलो आनी तांकांच लागून म्हाका दिसता हांव हो तियात्र घेवन फुडें वचूंक शकलो. जेन्ना आमी युकेक पावले आनी पॅरिसाक पावले थंय गोंयकारांचो मोग पळोवन हांव नकळो तुका हांवें कितें सांगचें तें. आमी थंय गेले म्हणटच पॅरिसाक गेले म्हणटच आमकां दोग जाण तिग जाण एक एकट्याच्या घराक रावचें पडलें कारण आमचो ट्रूप व्हडलो जावन आसलो आनी ते लोक आपलो बेडरूम खाली करून ते सकयल न्हिदताले आनी आमकां तांच्या बेडरुमांक जागो दिलो. हांव नकळो इतलो मोग तांणी दाखयलो तो मोग सदांच म्हज्या काळजांत उरतलो आनी हांव तांच्या उपकारान आसतलो. पूण तुमी जेन्ना एअरपोर्टार पावले थंय तुमचो येवकार कसो कितें जालो? थिंगा आमकां भरपूर तेंको मेवलो आमचो येवकार भरपूर जालो. जे ऑर्गनायजर्स आसले ते सगळे आमकां व्हरोंक आयले तांणी बरोबर येवकार दिलो आनी व्हरोन आमकां एका जाग्यार दवरले जंय आमकां सगल्यो सवलती मेळ्ळ्यो. आमकां कांयच उणें जावंक दिवंक ना. बरी हॉस्पिटेलिटी जे भशेन आमी म्हणटात बरें आमकां जेवण आमची देखभाल केली तेणें सगळें ताणें केलें आनी कांयच कंप्लेन करपाचें ना. सगळें फावो तें आमकां मेवलें थंयसर. पळय कारण म्हाकाय एक लंडनच्यान तुमच्या एका आर्टिस्टा लागच्यान फोन आयलेलो आमचो जुस्तीन तुजो खोडेगान आर्टिस्ट जाणें एक बरी भुमिका केल्या तुज्या तियात्रांत. तो म्हणटालो की एक शो पॅक गेलो आनीक सुमार 200 सुमार लोकांक कदेलां नासतना तांकां भितर घेवचें पडलें. 15 तारखेर आमचो शो वेम्बलीक जालो आनीक हो शो आदींच फुडें हावसफूल जालोलो आनी थंयचे लोक सांगतात ते भाशेन इतलो लोक थंय तियात्राक केदींच जावंक ना म्हणून जायते लोक परते गेले. तसोच 2 शो आमचे स्विंडन आसले मॉर्निंग शो आनी इवनिंग शो. इवनिंग शो आदींच 8 दीस पयलोच हावसफूल जालोलो. तशेंच मॉर्निंग शोक जे आमच्या शोक लोक जालो तितलो तांणी लोक केन्नाच पळोवंक ना. ही खबर आयकल्या हांवें पॅरिसाक चड उमेद भोगली हांवच नको. म्हणटच तुमचो हो टूर फळादीक जाला. एक वेगळी गजाल म्हटल्यार तुजो हो पयलोच तियात्र आनीक खरेंच तुमकां एक हांव नको थोडे देवाचें बेसांव हांव नको कारण पयलोच तियात्र काडप आनी पयलोच तियात्र फामाद जावप आनी पयलोच तियात्र देशाची भोंवडी मारप हें कशें कितें घडोवन आयलें? देवाचें बेसांव नासतना कांयच जायना. पयले सुवातेर दुसरे सुवातेर वडिलांचो तुजेर आशिर्वाद आसूंक जाय. इश्ट मित्रांचो तुजेर
आशिर्वाद आसूंक जाय, लोकांचो तुजेर आशिर्वाद आसूंक जाय, लोकांचो तुका तेंको आसूंक जाय, जाल्यारूच तूं तुजो वावर फुडें व्हरूंक सोदता. म्हाका जाल्यार दिसता देवाचो आशिर्वाद म्हजेर आसलो आनीक बाकीचे म्हजे इश्ट मित्र तांणी म्हाका भरपूर सपोर्ट केलो. तशेंच चड करून गोंयकारांनी ते आयज आमचो वावर पडूंक येताच म्हणून आमकां तियात्र फुडें व्हरूंक मेळटात. सो तांचोय हे म्हज्या वावरान खूब वांटो आसा. तांकांय हांव काडटना देव बरो करूं म्हणटा. ह्या खिणांत आमी जी कॉमेडी ह्या तियात्रांत सॅमी टावरसाच्या तियात्रांत जी आसा ताचेर आमी नदर मारुया आनीक मातशें मुखार या. वैल वाड्या सुद्याक मेला मेला मग सगळ्या बसप्ले गेले बस झाले म्हणजे इने वयसोना एक एक हिंद दोन हिळ माय ओके आणि बरो खुश आता एक कोण मनीस येला चुका पाहिजे गायला तर वा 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 तुका तरी कित्यामुळे ओके तरी कित्यामुळे वा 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 करता पण हे काय सांगितले माझे बसस्टॉपर आणि बसात काम चोय रे म्हणे ओ पायरे बो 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 गेले बसेल आणि कॅपी पावली ओ सांगा ना बो बो सांगितले तो एक क्वेश्चन ए बाय तू बोलिए बालो ओय आणि आज कुछ झाला आता इथे का बरं एक सांग पाय काय तुम्हाला आम्ही पता ए पाय तो भितरा तो सापडलो त्या काम पण कशा मस तुम्हाला हे काय वाच रे बस बस असं बोलतो वाच रे बॉम्बे गेला केदा येतलो बॉम्बे सांपाई पाय बॉम्बे सांग एक असो केदो म्हणल्यार पाय पावतलो 3 म्हयने जाले मुगे घरा भाडे हारी केलो ना येसो घोण घेवन तुगे पाय धाडायत आसतो केन्ना चोयलो तुवें चोवपाच्यान पडटा 3 म्हयने जाले मुगे घरा भाडे हारी केलो ना सारके पाय सांगतलो नो टी म्हाका मुगे कुडी गामे पयस जाय आय वॉन्ट द मनी ऑफ वॉटर ऑफ माय बॉडी मनी ऑफ वॉटर ऑफ माय बॉडी तुझ्या कितें मुगे कुडी गामे पयस जाय म्हाका कास्ता इंग्लिशी चाडवय नाका डू नॉट चाडवडींग मी ओके पात्रांव आय अंडरस्टँड Which stand you understand? Kadamba bus stand, taxi stand, pickup stand, cycle stand. Which stand you understand? Now stand on the understand and that is the stand of the understand. So please stand out the more than kind of. Matra matra सांगू तू इंग्लिश हुई शिकलो USA. USA, America, right? USA. उसगांव सालुगे आंटी के. उसगांव सालुगे आंटी के शिकलो आणि आपण सुद्धा US शिकलो मोरे. तुमका गोर होग्या भाड्यान दिले काय म्हणटालो सिम्पली गेव हाऊस टू यू इन बेडिंग